नमस्कार, माझें नाव अनन्या कांदोळकर आणि आयच्या दिसा आयज म्हणजे वुमन्स डे आसा, इंटरनॅशनल वुमन्स डे। आणि हांव सगळ्यांक म्हाजे कडसून तुमकां सगळ्यांक महिला दिनाची परबी दिता। आणि एक सांगूंक सोदता की बायल म्हणजे ही एक शक्ती कशी आसा जी घरान आपूण सगळें वावरून फुडें सरोन आपलें घराक ती एक घरपण दितात। आणि तेंचे कडेन असो पावर आसा की ती तांकां जर शक्ती दिली जाल्यार ती एक संवसार बदलूंक शकता। तशेंच एका बायलेक शिक्षण दिलें, शिक्षणाक भायर तेंचो ती घरान ती उजवड घालून आपल्या भुरग्यांक सगळ्यांक फुडें काडून ती एक तेजो शिक्षणाचो वापर करून ती तांकां फुडाकार दिता सगळ्यांक फुडें सरपाक। आनी एक हो बायलांक म्हणजे आमी फाटीं म्हणून धरूंक जायना, ते सदांच फुडें आसता। आनी तुमी आतां जाणा आसतले की बायलांक इक्वल रायट दिता, कित्याक सांगून तांकां डिसिजन मेकिंगान तांकां एक रायट आसा कितें घेवपाक करपाक। सो आमी हो रायट तांकां दिवंक जाय, बायलांक फुडें सरपाक दिवंक जाय। आतां बायल आनी दादल्या मदीं कांय फरक ना, कित्याक सांगू बायल शिक्षणानूय फुडें आसा आनी सगळ्या कामा धंद्यानूय फुडें आसा, ती आपल्या पांयार उबी इंडिपेंडंट रावूंक शकता। आनी म्हाका अशें दिसता की आमची हांगा बायलां सगळ्यांक फुडें सरोन बरें करून शिक्षण घेवन घरांक तसो सपोर्ट करून भुरग्यांक बाळांक आपल्यान शिक्षण दिवन तांकां फुडें काडचें आनी तांचो फुडार घडोवचो। बायल ही तिच्या हातीन सगळें आसा जें ती सगळें बदलूंक शकता आनी एक शक्ती कशी सगळ्यांच्या फाटल्यान रावूंक शकता, एक सपोर्ट दिवंक शकता। सो सगळ्यांक हांव आतां परत एकदां वुमन्स डेयाचेर परबी दिता। थँक्यू।